नमस्कार. जरा हटकेच्या आयच्या भागात आम्ही आयला पोकेवाडा मोर्जी हांगासर आणि आमच्या प्रत्येक भागांतल्यान आमी कितें ना कितें हटके करपाचो प्रयत्न करतात आणि आजूय कितें तरी हटके जातले हांगासर आणि अशेंच तुमचे करून तुमचे एंटरटेनमेंट करतले आमी. खूबशी मजा आणि खूबशी धमाल मस्ती घेऊन आमी तुमच्या खातीर आयला. पळयत रावा तुमच्या सगळ्यांचो आवडीचो गेम शो जरा हटके. नमस्कार. हांव शांती पोके, मोरजे गांवची सरपंच आसा. हांवें सारिका मॅडमीचे खुबशे शो पळयलेले आसा खूब फावटी आनी म्हाका सदांच दिसताली की केन्ना तरी तिणें आमच्या गांवांत येवपाचें, आमची बायलां जी आहा तांकां असो एक मंच मेळपाचो आनी ती फुडें सरपाची. घरांतसून भायर सरून कितें तरी म्हणजे सगळ्या गांवचे बद्दल जावं आपले बद्दल कितें तरी लोकांक भायल्या लोकांक पावोवपाचें अशें म्हाका सदांच दिसतालें. चूल आनी मूल ह्या पर्यंतच रावपाचें न्हू तेंचे, तर तेंच्यांनी फुडें सरून गेम्स जावं आनी कितें तरी क्वीज जावं अशें हें करपाचें, भाग घेवपाचो अशें म्हाका सदांच दिसतालें. आनी हांवें सारिका मॅडमीक पयलेच फावटी जेन्ना फोन केलो तेन्ना ती उलयता म्हणजे तेंची उलोवपाची जी हें आसली स्कील म्हणटा तशें की म्हाका ती केन्ना परकी कशी दिसूंक ना, आमच्यांतलीच कशी दिसली. आनी मागीर तिचो अप्रोचूय बरो आसलो. हांवें फोन केल्लेले फावटी तिणें म्हाका सारकें कशें कितें करपाचें बी तें सगळें सांगलें आनी तेच्या खातीर हांव तिका थँक्यू म्हणटा. आनी मोरजी गांव आमचो जसो सुंदर आसा तशीच सारिका मॅडमूय सुंदर आसा आनी तिका परतून एकदां धन्यवाद म्हणटा. तुमची सगळी टिमूय बरी आसा. धन्यवाद. थँक्यू. प्रत्येक भागांतल्यान आमची जी ऑर्गनायझर आसता ती आमचे अशेंच इन्स्पिरेशन वाडयतात आणि आमची जी पार्टिसिपंट आसता तांच्या बरोबर आमची उमेद वाडटा आणि अशीच हीच उमेद घेऊन आमी रोखडीच आमच्या कार्यक्रमाक सुरवात करता. पळयत रावा तुमच्या सगळ्यांचो आवडीचो गेम शो जरा हटके. जरा हटकेच्या आयच्या भागाक जमिल्ल्या सगळ्या म्हज्या इश्टिणांक मनापासून येवकार, सगळ्यांचे स्वागत. आणि आमी रोखडीच आमच्या आयच्या भागाक सुरवात करता आणि आमच्या आयच्या भागातलो पयलो रावंड जो आसता तो आसता फुगड्यांचो रावंड. आणि फुगड्यांचो रावंड खेळपाक आमकां आयची जी पार्टिसिपंट मेळटली ती पळोवया. आणि म्हाज्या बरोबर हांगासर पुर्वी आसता. पुर्वी हांगासर यो. आणि पुर्वी बरोबर हांव चिट्स काडटले आणि आमी पळयतली की आमकां पयल्या रावंडाक पार्टिसिपंट कोण मेळटा ती. आमचे पयले पार्टिसिपंट आसा मनीषा. फुगड्या रावंडाचे आमचे दुसरे पार्टिसिपंट ललिता देविका शेटये. फोर्थ पार्टिसिपंट अविंता एशी. ओके. फुडले पार्टिसिपंट बालिका पोके. आणि फुगड्या रावंडाची आमची शेवटची पार्टिसिपंट आसा शांती पोके. फुगड्याच्या रावंडाची आमची पार्टिसिपंट हांगासर आसा तांकां मोठ्यान ताळयो जावनी पयली तेंच्या खातीर. आणि बेस्ट पार्ट की फुगड्याच्या रावंडाची आमची पयली पार्टिसिपंट आसा ती हांगासरली सरपंच. सो ती स्वता एक इन्स्पिरेशन आसा सगळ्या हांगासर आशिल्ल्या बायलांक खातीर. सो तांचे कडेन आमी सुरवात करतली आणि तांचो प्रश्न विचारचे पयलीं तेंच्या बद्दल ऑलरेडी आमकां खबर आसा की ती सरपंच आसा. सो तिची हॉबीज आमी विचारुया कितें तांकां आवडटा करपाक ते. हॉबीज कुकींग आनी आतां सद्या तरी सोशल सर्वीस करपाक आवडटा. ओके. पण जेन्ना तुमी आदी बिफोर मॅरेज तेन्ना तुमकां कितें आवडटालें करपाक? हांव म्हणजे शिकपाकूच कॉलेज हे जाली आनी रोखडेंच लग्न जालें म्हणजे शिकपाकूच असलें चडशें. ओके. म्हणजे एक्स्ट्रा करिक्युलर एक्टिविटीज केन्ना संद मेळ्ळा? आवडटालें टेलरींग बी. टेलरींग बी आवडटा. ओके. तुमी आतां ऑलरेडी सरपंच आसा आणि आय एम शुअर की तुमी भरपूर एक्टिविटीज करता आसतली हांगासर. सो तुमकां जर बायलां खातीर एक कितें तरी असो बदल हाडपाक जाय बायलांच्या मदीं जाल्यार तुमी कितें हाडटली? म्हणजे तुमकां जर पावर मेळ्ळो आनी जाल्यार तुमी कितें करूं शकतली? सगळ्या बायलांक फुडें व्हरपाक जाता तितली हांव ट्राय करता. चडशीं बायलां कितें लजता आनी फाटीं रावता, म्हणजे फुडें वचपाक पळयना, खंयच्याय गेमीन पार्ट घेवपाक पळयना. नाजाल्यार आनीक स्टेजीचेर वचपाक म्हणजे स्टेज हें आसता, फियर आसता थोडें. तर त्या बाबतीन हांव फुडें व्हरूंक सोदता चडश्या बायलांक. आनी दुसरें म्हटल्यार सदांच आमचें कितें आसता की चूल आनी मूल हेतूनच आसता आमी. तर घरांतसून खंय तरी भायर सरून आमचें करियरूय करपाचें अशें एक ट्राय करता. ओके. खूब सुंदर विचार आसा तुमचे आणि आय एम शुअर की तुमी हे बरे पैकी करून घेतली. फर्स्ट क्वेश्चन तुमचो ऐका. गाडयेच्या नंबर प्लेटचेर जर RJ आसा जाल्यार ती गाडी खंय रजिस्टर आसता? राजस्थान. उत्तर दिला त्यांच्यानी राजस्थान आणि त्यांचे उत्तर बऱ्यापैकी सारखे आसा. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. आणि तांकां मेळटा पॅनोरमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 200 रुपीजचो कॅश. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. आणि फुडलो प्रश्न तुका. ताचे पयलीं तुजी वळख. माझे नाव अविंता उमेश एशी. हांव मोरजीत हांगाच रावता. हाऊस वायफ. तुजो प्रश्न. मडकेचे MLA कोण? मडकेचे MLA. ओके. तांकां उत्तर येना. तुमचे पैकी उत्तर कोणाक खबर आसा? कोणाकूय उत्तर खबर आसा हातून करूंक शकता तुमचे पैकी? तुमकां
ओके ऑडियन्सान कोणाक खबर आसा तर करा ओके पांडुरंग मडकय. तिणें कॅल्क्युलेशन बरें केलें मडकय म्हणलें की मडकय कर आनी उत्तर चुकयलें उत्तर चुकला तुमचें कोणाक खबर आसा आनी दीपक ढवळेकर. त्यांनी उत्तर दिला दीपक ढवळीकर आणि त्यांचे उत्तर चुकला उत्तर आसा सुदीन ढवळीकर आता सगळ्यांक खबर आशिल्लें दीपक ढवळीकर लागीं पाविल्लीं न्ही ओके सो फुडली पार्टिसिपंट आमची आई फर्स्ट टायम मायक धरला हातीन फर्स्ट टायम आईन आमच्या फर्स्ट टायम मायक हातीन धरला ताका लागून तिका मोठ्यान ताळयो कशी आसता मायक हातीन धरून बरें दिसता न्ही कितें करता तुमी शेतातले काम करता म्हणजे पोरसूं बी कितें लायता अशें फुगड्यो बी घालता तूं फुगडी बी आवडटा घालता म्हणटा फुगडी हय. ओके सो फुगडी एक आयकची पडटली आमकां न्ही चंद्र उगवला डोंगरात चंद्र उगवला डोंगरात किरणा पडली मोरजेत किरणा पडली मोरजेत जय आईच्या सत्वात मोरजाई आईच्या सत्वात साळका फुलली तळयेत साळका फुलली तळयेत खूप सुंदर आणि ओके तुमचो प्रश्न ऐका एक म्हण आसा ती तुमी पुरी करपाक जाय आणि कोण प्रॉम्प्ट करनाका सोपीशी म्हण आसा कोणाच्यो म्हशी कोण काडटा उठा बशी कोणाच्यो म्हशी हरशी त्यो आ म्हशीचे आ शेतकऱ्याचे मागीर कोण काडटा उठा बशी कित्याक म्हणलें हांवें कोणाच्यो म्हशी काय विचारलेल्यो शेतकाराच्यो शेतकऱ्याचे आ शेतकरी काडटा उठा बशी ओके आख्खें परत म्हणून दाखय कितें ती म्हण आख्खी म्हण सांग परत शेतकऱ्याचे म्हशी कोण काडटा उठा बशी ओके म्हण आशिल्ली कोणाच्यो म्हशी आनी कोण काडटा उठा बशी आनी तांचें आमी उत्तर सारकें घेवया ते कित्याक पयलेच फावटी मायक हातीन धरला आनी पयलेच फावटी उत्तर दिला पयलेच फावटी फुगडी म्हणला खूब कितें कितें पयलेच फावटी गेला तिणें आनी आई प्रायज तुका पयलेच फावटी मेळटा हय हय ओके सो तिका मेळटा पॅन अरोबा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश मोठ्यान ताळयो दोनी आमच्या आई खातीर फुगडी रावणाची आमची फुडली पार्टिसिपंट नांव सांग माझे नाव ललिता लो मोरसकर तुमी कितें करता बिझनेस करता धंदो सारणी वगैरे जमता सान्नी करता तूं तूच करता आपुणूच आनी विकता कितले आमचे बरोबर पळय हांगासर बायलो ज्यो आसात त्यो खंयच्या ना खंयच्या फिल्डान आसात आनी कितें ना कितें करता तूं तांकां आमी म्हणूं शकना की ती कांय करिना कित्याक एक्चुली पळोवंक वचल्यार ती बिझनस वुमनूच आसा हांगासर आशिल्ली आमची हांगासर आई आसा ती पोरसूं लायता ती आपली बिझनस करता हांगासर दुसरी हांगासरी आसा आमच्या बरोबर ती सान्नी करता खंय सो खरेंच म्हाका दिसता आतां सान्नी करपाक खरें कोणाक येना गे म्हाका हांवें चिंतूंकूच ना गेल्यार पळोवंकूच ना हांवें करतना ओके आई तुमचो प्रश्न आयक सारको नात्यांचेर प्रश्न आसा सारको आयक तुमच्या आत्याच्या भावाच्या बायलेच्या चल्याची बायल तुमची कोण तुमच्या आत्याच्या भावाच्या बायलेच्या चल्याची बायल तुमची कोण जातली ओके हांगासर म्हाका दिसता उत्तर कोणाक येना येता कोणाक बेगीन मायक घ्या आनी सांगा येता डिस्कशन करनाका प्लीज नाचून जाता. उत्तर आसा भावजय जाता ओके आमची फुडली पार्टिसिपंट ओळख करून दी तुमची माझे नाव मनीषा सुरेश गोवेकर हाऊसवाईफ सारको एका प्रश्न श्यामच्या आईन श्यामाक एक वस्तू दिली आनी ताका कितें सांगलें तुका जर भूक लागली ती वस्तू खा ताण लागली जाल्यार पी आनी तुका थंडी खाल्ली जाल्यार ती जळे श्यामाच्या आईन श्यामाक खंयची वस्तू दिली ओके आमची पार्टिसिपंट हांगा जी आसा तांकां कोणाकूच उत्तर येना आनी ऑडियन्सान पळय हांगा फुगोट्यो फुट्टाले आमची फुडें उत्तर दिलें तें ऊस आनी ताचें उत्तर चुकलां आनी कोण ट्राय करता भूक लाडू दिलो ते बरें आसा पण पितली कशें तो आनी जळयतलो कसो कोणाक ट्राय करपाक जाय न्ही ओके ताचें उत्तर आसा मागीर आ म्हणनाका नाल शेवटचो प्रश्न आनी फुगड्या रावणाची आमची शेवटची पार्टिसिपंट ओळख करून दी तुजी माझे नाव देविका दयानंद शेट्टी ओके आता हालीच एक लेटस्ट मूवी आयला आणि तुम्ही ऐकलं आसतलें पळयला की ना खबर ना गली बॉयज त्या गली बॉयज मुवीन जे एक्ट्रेस आसा तिचें नांव कितें न्यू पिक्चर पळोवंक ना आयकून तरी जाणां आसतली डिस्कशन्स करनाका फक्त येता ते रावन हातेर करा ओके तांकां उत्तर येना
तुमचे पैकी कोणाक येता पण मागीर म्हणनाका की आपल्याक येताले आनी हांवें सांगूंक ना. तूं सांगता मगो. रणवीर सिंग. एक्ट्रेस. रणवीर सिंग. हिरो न्ही हिरोईन. ओके हांगा येता आन्सर. आलिया भट. हांगासर आमकां उत्तर आयलें आलिया भट आनी ताणें दिल्लें उत्तर जें आसा हें सारकें आसा. इम्पॉर्टंट खातीर खूब वेळार आमकां एक रायट आन्सर येयला ह्या पार्टिसिपंटा कडल्यान आनी आमी एक्चुली हो फॉवर्डीच आमचो प्रश्न आनी फॉवर्डीच आशिल्ल्या कारणान आमी 100 रुपीज दिता. पण हांगासर आमकां कितले वेळांनी उत्तर आयला ताका लागून आमी तांकां 200 रुपीज दिता. पॅनोरमा रेस्टॉरंट हांच्या कडल्यान तुमकां मेळटा 200 रुपीजचो कॅश. फुकटचो रावंड आनी सगळ्यांचे तकलेचेर कितल्योश्योच आटयो अश्यो दिसताल्यो. टेन्शन सगळ्यांक आशिल्लें. उत्तरां सगळ्यांक येतालीं पण मातसो भंय दिसतालो न्ही सांगपाक की चुकत जाल्यार कितें जातलें. पण सांगतना चुकीचो मागीर सांगलो तिणें. ओके सो आमचो फुकटांचो रावंड हांगाच सोंपता. वेळ जाला आमचो आयच्या भागांतलो फुडलो रावंड खेळपाचो जो आसा कभी हा कभी ना. आनी कभी हा कभी नाची पार्टिसिपंट काडपाक म्हाज्या बरोबर सिया आसा आनी सिया बरोबर हे पार्टिसिपंट आमी काडटली. ही आसा आमची 5 पार्टिसिपंट जी खेळटली आमचो फुडलो रावंड जो आसता कभी हा कभी ना. कभी हा कभी ना हो रावंड खेळपाक म्हाज्या बरोबर पयले पार्टिसिपंट आसा सुप्रिया पोके. आनी सुप्रिया तुका रूल खबर आसा. हांव तुका वेगवेगळे प्रश्न विचारतले. तुका टायम आसतलो 40 सेकंड्साचो आनी ह्या टायमान तुवें हय आनी ना म्हणप ना. ओके आनी फटाफट आन्सरां दिवप. ओके रेडी. आनी फाटल्यान कोण प्रॉम्प्ट करनाका. तुजो टायम स्टार्ट जाता आतां. सुप्रिया तूं कितें करता. हाऊसवायफ. घरातलें काम करपाक आवडटा. आवडटा. आमचो रूल आशिल्लो हय आनी ना म्हणपाचें ना. ओके सो पयले पार्टिसिपंट हांगासर हय म्हणून हांगासर ते आवट जाला. सो फुडली पार्टिसिपंट. ओके आमच्या बरोबर आमची फुडली पार्टिसिपंट आसा राधिका. सो तुमी फर्स्ट टायम अशा कार्यक्रमान भाग घेतला. तुमकां अशें टेन्शन बी आयला. उगी रावला डिस्क्वॉलिफाय जातली. मातशी आन्सरां दी. ओके सो आमची सेकंड पार्टिसिपंट जी आशिल्ली राधिका ती डिस्क्वॉलिफाय जावंक नासतना आवट जाली कित्याक पयलीं उगी रावली बरे पैकी ती आनी मागीर तिणें आन्सर दिलो ना म्हणून. ओके फुडली पार्टिसिपंट रेश्मा तुमच्या बरोबर टायम स्टार्ट जाता आतां. तूं इतली अशी उगी उगी कित्याक दोळ पासून तुका पळयता हांव आनी आतां सो तुका आपयल्या उपरांत तूं अशें एक्सप्रेशन दिवपाक लागली की अशी टेन्शनान असो भंय दिसता. आं सांग. आं भंय दिसता. आं आमची तिसरी पार्टिसिपंटाक म्हाका दिसता प्रायज कोणाक व्हरपाचो ना आज. सो तुमी बऱ्या पैकी आवड जाता. फुडली पार्टिसिपंट नांव सांगा तुमचें. लीना सकरोजी. लीना स्टार्ट करुया गेम तुमच्या बरोबर. टायम स्टार्ट जाता आतां. लीना तुमी कितें करता. तुमी कितें करता. कितें करता. रांदपाचें जेवण. हां ओके. फाती माळा ती विकती हाडल्या की तुमीच केल्या. तुमी केल्या. हय ओके. आमच्या बरोबर हांगासर राखी आसा आनी राखी तुज्या बरोबर आमी कभी हा कभी ना हो रावंडाक आमी सुरवात करता. तुजो टायम स्टार्ट जाता आतां. राखी तूं कितें करता. घरातलें काम. घरातलें काम करता. आवडटात आसतलें काम करपाक तुका. म्हाका आवडटा. ओके सो आमची हांगा वेंचून काडिल्ली जी 5 पार्टिसिपंट आशिल्ली ती सगळी खंय तरी हय आनी ना म्हणून गेली आनी म्हाजे कडेन जो प्रायज आसा तो म्हाका दिवपाक जाय. सो ताका लागून तुमच्या पैकी कोण येवं शकता. 2 जाणां जांकां दिसता ती हय आनी ना म्हणल्या शिवाय रावूं शकता. सो आमच्या बरोबर हांगासर 2 पार्टिसिपंट वॉलंटरी आयिल्ली आसा आनी आय एम शुअर की तांकां उलोवपाक खूब आवडटा आसतलें ताका लागून ती आयल्या आसतली. सो नांव विचारया तेंचें नांव सांगा तुमचें. म्हजें नांव प्राची आराडकर. ओके प्राची तुज्या बरोबर आमी स्टार्ट करता. तुजो टायम स्टार्ट जाता आतां. प्राची तुका उलोवपाक आवडटा. म्हाका चड उलोवपाक जाय. आनी तुजी खूब फ्रेंड्स आसा हांगासर. फ्रेंड्स आसा म्हजे. आगो तुवेंनूय मारला हें केला म्हाका फाती माळ्या तुवेंनूय कितें ती करून हाडल्या. ना कोणें दिल्ली म्हाका. सो कभी हा कभी नाची आमची आतां शेवटची पार्टिसिपंट पळोवया कितें करता ती. नांव सांग. सिया संदेश नारोजी. ओके आनी सियाक पळोवन म्हाका एक्चुअल कॉन्फिडन्स येता की सिया हो रावंड थ्रू करतलें. आनी तुजो टायम स्टार्ट जाता आतां.
कितें करता तूं हांव बिझनेस करता. कसले गो हय भाजी बीन विकता. भाजी बी विकता तूं बसता स्वता स्टॉलाचेर हय. ओके सियान म्हजो कॉन्फिडन्स हांगासर घालेलो आनी ताणें नांव म्हटलें पण कांय ना जो प्रायज जरी मेळूंक ना आमची सगळीं जी पार्टिसिपंट आसा तांच्या खातीर मोठ्यान मोठ्यान ताळयो जावं न्ही. कवी हा कवी ना हो रावंड आमचो हांगा सोंपता. खेळुया आमचो फुडलो रावंड आनी फुडलो रावंड खेळचे पयलीं आमकां एक ल्हानशे ब्रेकची गरज आसा. घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. After a humble beginning in Ponda, Panorama opens its door for culinary enthusiasts in Padji. Panorama Padji and Ponda. Dine with Panorama and be eligible for a weekly lucky draw to win 3 days and 2 nights from Sterling Thomas Cook. Ask your waiter for feedback form. Lucky draw on Friday at Panorama Padji and Saturday at Panorama Ponda. So, see you there. विसा उपरांत सगळ्यांचे परत एक फावटी स्वागत. खेळुया आमचो फुडलो रावंड जो आसता आमचो नेम मारा आनी प्रायज जिका. आनी नेम मारा प्रायज जिका हो आमचो फर्स्ट सेक्शन जे आसा तें आमी करतली. हांगासर आमची जी सगळी आई मावशी बी सगळी आयिल्ली आसा स्पेशली खेळपाक आनी तांकां दुसऱ्या गेमींची खेळूं शकनात. ओके पयली खेळटली सावित्री आनी ओके सो पहिल्याच बॉलाची आमची पहिल्याच पार्टिसिपंटान ऑलरेडी हांगासर कप हिट केला आनी प्रायजूय आसा. आमची पहिली पार्टिसिपंट तिका मेळटा हो सूर्या मसाला. कॉंग्रेच्युलेशन. आई अशें केन्ना तूं खेळ्ळा गेमी बिच्यो ना प्रायज पयलेच फावटी फावटी घाला म्हाका दिसता सगळे हांगा आसा जितले हांकां प्रायज हांव पयलेच फावटी दिवपाचें आसा. ओके मोठ्यान ताळयो जाली तिच्या खातीर. ओके आतां खेळटली चंपा नारोजी. रेडी ओ आई प्रायज जरी तुका मेळूंक ना पण तुका उमेद आशिल्ली की ना खेळपाक. हय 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 कशें दिसलें घेवन म्हाका बरें दिसलें. मोठ्यान ताळयो जाली तिच्या खातीर. आनी फुडले पार्टिसिपंट तुमचें नांव कितें. काशी. ओके आमची आतां ही आई खेळटली काशी. ओ बऱ्या पैकी मारले पण नासूं. फुडली पार्टिसिपंट ओके आतां खेळटली शशिकला. आई ते कपांचेर उडोवपाचे असले टेबलाच्या पोंच्यान वचपाचो नासलो. वाऱ्यान गेलो डॅडीन तो. ओके ओके वारें खूब सुटला. ओके मोठ्यान ताळयो जाली तिच्या खातीर. ओके आतां खेळटली नंदिनी. जस्ट मिस्ड. ओके आतां खेळटली मनीषा. मोकले पण केन्ना केन्ना आमचो टायम असो हे आसता केन्ना केन्ना प्रायज मेळना. तसो हांगा जशी गत जाल्या हांगासर कप पडला पण आता खेळटली भानुमती. आता खेळटली पुष्पा पेडणेकर. तुमकां 2 प्रायजां मेळ्ळा पण आमी 2 प्रायजां दिनात. तुका एक चूज करपाक जाय खंयची तुका जाय ते काड. एक खंयची घे एक.
ओके तुजो प्रायज पळोवया कितें काडला तुवें तो तिका मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश मोठ्यान ताळयो आनी तुजे खातीर नेम मारा आनी प्रायज जिका हो रावंड आमचो हांगा सोंपता खेळुया आमचो फुडलो रावंड आनी फुडलो रावंड आसता आमचो हटके म्हणजेच हटके रावंड हटके रावंडाक आमी सुरवात करता आनी आमची हटके रावंडची गेम आयची कितें आसा ती पयलीं सांगता आनी ताचे उपरांत हांव पार्टिसिपंटाक हांव सिलेक्ट करतलें हटके रावंडची आमची आयची गेम आसा ती हांव प्रत्येक पार्टिसिपंट जे आसतले तांकां एक बिस्कीट दितले आनी तांच्यांनी ती बिस्कीट तेंच्या फोरहेडचेर दवरपाक जाय आनी तोंडाचें एक्सप्रेशन करून तांच्यांनी ती बिस्कीट आपल्या तोंडात घेवपाक जाय आनी खावपाक जाय जी सगळ्यांक पयली सिक्वेन्स कंप्लीट करतली ती जातली ह्या रावंडचे विनर सो पार्टिसिपंट पळोवया कोण ती आनी म्हाज्या बरोबर हांगा मोहीत आसा आनी मोहिता बरोबर हांव चिट्स काडटलें बिस्कीट सगळ्यांनी आपल्या फोरहेडचेर दवरला आनी तेंचे ते फेशियल एक्सप्रेशन्स करपाक जाय आनी ती बिस्कीट खावपाक जाय सो बिस्कीट खावपाक कोण एक्सपर्ट पळोवया पण ताच्या खातीर फेशियल एक्सप्रेशन करपाकूय एक्सपर्ट आसपाक जाय सो सगळ्या पार्टिसिपंटांक ऑल द बेस्ट आनी तुमचो टायम स्टार्ट आतां स्टार्ट हातीन न्ही झूम कर आतां हात लावप ना डिस्क्वालिफाय दोन तकले वर दोन परत हात लावप ना डिस्क्वालिफाय जातले उलोव नाका प्लीज अल्ली हात लायला यारा राव दोघांचे पोया राव कॅमेऱ्याचे हात धरप ना परत हात लावप ना हटके रावंडचो थर्ड प्राइज वता पार्वती हेंका आनी पार्वतीक मेळटा हो सुर्या मसाला कॉंग्रेच्युलेशन हटके रावंडच्या गेमीचो सेकंड प्राइज वता सुवासिनी हेका आनी सुवासिनीक मेळटा एक स्पेशल प्राइज जो आमकां स्पॉन्सर केला हांगासरली सरपंच शांती पोके हांच्यांनी आनी हांव रिक्वेस्ट करता तांकां की तेंच्यांनी हो प्राइज दिवचो हटके रावंडचो फर्स्ट प्राइज मेळटा सुनीता हेका आनी सुनीताक मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्राइज कॉंग्रेच्युलेशन ओके सो हटके रावंड आमचो सोंपिल्लो आसा सगळ्यांक प्रायजां मेळ्ळा आनी आतां वेळ जाल्यार एक ल्हानसो ब्रेक घेवपाचो आनी ब्रेका उपरांत रोखडीच परत येतली आमी खंयच वचूं नाकात पळयत रावा तुमचो आवडीचो गेम शो जरा हटके After a humble beginning in Ponda, Panorama opens its door for culinary enthusiasts in Padji. Panorama Padji and Ponda. Dine with Panorama and be eligible for a weekly lucky draw to win 3 days and 2 nights from Sterling Thomas Cook. Ask your waiter for feedback form. Lucky draw on Friday at Panorama Padji and Saturday at Panorama Ponda. So, see you there. उपरांत सगळ्यांचे परत एक फावटी स्वागत खेळुया आमचो आयच्या भागातलो फुडलो रावंड जो आसा सगळ्यांचो आवडीचो रावंड आनी तो म्हणल्यार आमचो डान्स रावंड आनी डान्स रावंडची पार्टिसिपंट पळोवया कोण ती आनी म्हाज्या बरोबर हांगासर प्रवीर आसा आनी प्रवीराक पळय कितले एक्सायटमेंट डान्स रावंड पळोवपाचो ओके आमची डान्स रावंडची हांगासर पार्टिसिपंट रेडी आसा आनी रोखडोच तुमकां हांगासर एक बऱ्या पैकी परफॉर्मन्स पळोवपाक मेळटलो सगळ्या पार्टिसिपंटांक ऑल द बेस्ट रेडी स्टार्ट म्युझिक
प्राची आणि प्राची मोठ्यान ताळो जोनी आणि प्राचीक मेळटा पॅनोरमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान हो फूड वाउचर कॉंग्रॅच्युलेशन ओके आणि आमच्या आयच्या धमाकेदार डान्स राऊंडची विनर जाता व्हडल्यान नांव सांगा आयकपाक येना व्हडल्यान दिपा गोवेकर आणि हांव रिक्वेस्ट करता हांगासरली सरपंच हांच्यानी हो प्रायज दिवचो ओके आणि आता वेळ झाला आमच्या आयच्या भागातलो शेवटचो राऊंड खेळपाचो जो आसता आमचो चक दे राऊंड आणि चक दे राऊंडची पार्टिसिपंट पळोवया कोणती चंद्रावती नायक सीमा शर्मिला अनिता खाडजी संपदा पोके लक्ष्मी नायक खेळा संजना सोनाली वाडजी चक दे राऊंडाक आमी सुरवात करता आणि ही गेम आमी 8 पार्टिसिपंटां बरोबर खेळटली पण सगळ्यांत पयलीं आमी 4 पार्टिसिपंट घेतली ताजे उपरांत फुडली 4 पार्टिसिपंट आणि गेम हांगासर तुमी पळोवंक शकता हांगासर आमी ग्लासीस धरला भितर उदक घातला आणि प्रत्येक पार्टिसिपंटाक हांगासर आमी हे बॉल दिल्यात सो पार्टिसिपंटांनी बॉल हांगासर दवरपाक जाय आणि तिनूय बॉल ते फूक मारीत मारीत लास्ट हितून घालपाक जाय सगळ्यांत पयलीं हो सिक्वन्स कोण कंप्लीट करता ती जातली ह्या राऊंडची विनर ओके स्टार्ट ओके फुडली या रेडी स्टार्ट क्लॅप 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 येस 2 ग्रुपांनी आमी ही गेम घेतली चक दे राऊंडची आणि आमकां ही 3 फायनलिस्ट मेळ्ळा आणि तांचे मदीं आतां कॉम्पिटिशन जातलें संगीता लक्ष्मी आणि अनिता ओके यांच्या मदीं आतां ही आमची फायनल राऊंड जातलो ओके रेडी स्टार्ट आयच्या भागातले चक दे राऊंडची रनरअप जाता लक्ष्मी नायक आणि तांकां मेळटा आमची हांगासरली सरपंच हिने प्रायज जो स्पॉन्सर केला आणि हांव रिक्वेस्ट करता तांकां तेंच्यांनी हो प्रायज दिवचो आणि आयच्या भागातली चक दे राऊंडची विनर जाता अनिता आणि तिका मेळटा कॅश प्रायज जो स्पॉन्सर केला हांगासरली सरपंच शांती पोके हांच्यांनी आयचो भाग हांगा ऑर्गनायज केल्लो हांगासरली सरपंच शांती पोके हांच्यांनी हांव चडांत चड तांकां देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू व्हेरी मच पोकेवाडा मोरजी हांगासर घेतिल्लो आमचो आयचो भाग हांगा सोंपता फुडल्या भागांत रोखडीच मेळ्या तुमच्या वाठारांत तो पर्यंत पळयत रावा तुमच्या सगळ्यांचो आवडीचो गेम शो जरा ओके सिया मगो सिया म्हणलें ना तुजें नांव कितें म्हणलें तुजें सिया न्ही ओके राव आतां नांव कितें नांव सांग तुजें नांवूच विसरली सो असं रावपा ए बाय ते बे हाय म्हण सगळ्यांक हाय असं हाय कर यो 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 अरे घे ये धर नाका यो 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 धर ये धर यो मरे मातशें अशी बँड मेळ अशी कितें तरी अशी बी करात गे मातशें बेणाले याद कशें धरून धरून हात मातशें स्टेपां तशी घालात नाल्यार अशें अशें करूं नाका मातशें कितें तरी करा ही फुगड्यांची स्टेपां सुद्दां घातल्या उपकारता ए एका घेयात मातसो मदीं कोण